आज करता किंगफिश बिरयानी। किंगफिश बरें ताज्जें किंगफिश बरें हाडलें, धुवन ताका मीठ लिंबू लावन घेतलें आनी मॅरिनेट करून दवरलें। मागीर फिश मसाला रेडी केलो। योगर्ट, ऑनियन, टोमॅटो पेस्ट, आले लसूण पेस्ट, धनिया जिरा पावडर, हळद मिरची पावडर, बिरयानी मसाला, किचन किंग मसाला, फिश मसाला, ऑरिगनो आनी हरवी कोथंबीर आनी मीठ सगळें मिक्स केलें आनी कांदो बरो भाजून घेवन तो तातूंत मिश्रणांत घातलो आनी मागीर सगळें मिक्स केल्लो मसालो पोस्तांक लावन घेतलो आनी पोस्तां एक 15-20 मिनटां मॅरिनेट करून दवरलीं। तो पर्यंत रायस 80% शिजोवन घेतलो। मागीर मातयेच्या पॅनांत घी चोळून घेतलें, तातूंत केळीचीं पानां अरेंज केलीं आनी मागीर तातूंत पोस्तां, रायस, ओली कोथंबीर, रोस्टेड ऑनियन घालून रायस सारको अरेंज केलो आनी मागीर गरम तव्याचेर दवरून बिरयानी बरी 20 मिनटां शिजोवन घेतली। बरो घमघमीत वास आयलो। नंतर गॅस बंद करून दवरलो आनी किंगफिश बिरयानी रेडी। तुमी बी अशी बिरयानी करून पळयात आनी म्हाजी ही रेसिपी आवडली जाल्यार लायक, शेअर, सबस्क्रायब करात। थँक्यू।